प्रायवेट मेंबर्स बिल्स जी आमी BSc घातल्या आनी हेजे पयलीं आमचे घेवंक ना ह्या बाबतींत आमी सगळें सांगलेलें आसा. प्लस जे टायमार आमचे कॉलिंग एटेन्शन जावं क्वेश्चन्स घालता किंवा क्वेश्चन आमचे फॉरवर्डिंग जाता विथीन 48 hours आमकां बिझनस मेळना होय मांडला. आनी हो जो बिझनस तो मुख्यान TCP डिपार्टमेंटाचेर खुबशे आमकां प्रश्न टायमार आन्सर करूंक मेळना हें तांकां सांगलेलें आसा. सो एश्युरन्स म्हाका मेळिल्लो आसा की TCP डिपार्टमेंटाचे जितले क्वेश्चन आसा ते टायमली मेळटले. तशेंच ऑफिसान जेन्ना वयता कित्याक जो इन्सिडंट थंयसर घडलो आनी मेनली TCP डिपार्टमेंटान आमी परत प्रोटेस्ट करचो पडटा आमकां आन्सर्स मेळना हेंय आमी स्पिकराक सांगलें. स्पिकरान आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा की हें फुडें जावचें ना आनी CMानूय सांगलेलें आसा की चीफ सेक्रेटरी कितें रिप्लायज आसा ते TCP सेक्रेटरी कडल्यान दिवचे म्हणून. आनी दुसरो जो इन्सिडंट थंयसर घडलो तोय स्पिकराक ऑन द फोरम ऑफ BSc हांवें हो ब्रीफ केल्लो आसा आनी तांकां विचारलें की अशें घडलें नाल्यार तुमी कस्टोडियन आसा आनी तुमी हेजेर एप्रोप्रिएट एक्शन घेवपाक जाय. सो तेणी कितें सांगलां की कालूय ताणें म्हटलेलें तुमकां BSc मिटिंगेर तें घाला म्हणून. सो तुमी घातला तशें सस्पेन्शनाचेर मेन्शन केलां पळय आमी हे सगळे प्रश्न तांकां सांगलां की तुमी आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय इन पर्टिक्युलर डे ऑफ समनिंग ऑफ सेशन आनी BSc मिटींग जेन्ना जाता इट इज माय रायट बीइंग अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीज लिडर इन द हावस हो म्हाजो रायट आसा. सो आयज हांवें ती मिटींग एटेंड केल्या आनी जितले प्रश्न ज्या तरेन जावं ते 39 एजचो आसूं जावं बिलांचो आसूं जावं जे मॅन हँडलिंग केला लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन आसूं आनी डेकोरम मेंटेन करपाचो खूब जाण आयज स्टेटमेंट्स काडटा. सो हेंय तांकां क्लियरिटी जी आसा ही दिल्ली आसा कितें एग्जॅक्ट जालां ती. सो हितून आनी कांयच ना. आतां स्पिकराचेर आसा तुमी स्पिकराक विचारपाचें की हेजेर तुमी कितें एक्शन घेतलें ना. तुमचो इनडेफिनीट हंगर स्ट्रायक आहा तेजेर कितें डिसिजन तेजेर पळयपाचें आसा तेजेर तेंच्यांनी कोण कांय उलोवंक ना आनी हांवेंय सांगूंक वचोंक ना बिकॉज इट इज माय प्रिविलेज आनी हो हांव लोकां कडेन आसा. हांवें तांकां तेंच सांगलें की ST जे लोक आसा आमचे जे एसेंब्लीन आमचे TCPन गेल्ले आमकां जेन्ना आन्सर करता म्हूण सांगलें ऑफिसर ऑफीस सोडून गेली विथआउट टेलिंग अस ऑर विथआउट गिवींग अस द रिटर्न रिप्लायज इट इज नॉट मेंटेनिंग अ डेकोरम. आनी आमी डेकोरम मेंटेन करिना म्हणून जो एलिगेशन्स खूब जाण घालीत आसा हेजेर हांव डायरेक्ट सांगता की हे जे ऑफिसर्स आसा हेंच्यांनी पयलू आपलो डेकोरम मेंटेन करपाक. ओके.